शुक्रार 3 जानेर. जेजूचें पवित्र नांव मुखेल वोड. जी कोण देवाक मानतात तशें जियेतात ती सगळीं ताचे थावन जल्मल्यात. नियाळाक आदार. आमच्या फिरगोजांनी दिसा दिसपोटी मिसाचें बलिदान समोर. दिसपोटी मिसाक जायतो लोक वांटो घेतात. जायतीं जाणां भक्तीन आनी ल्हानविकी देवाक मानतात तसलें जिवीत जियेतात. पूण कांय लोक दिसपोटी मिसांत वांटो घेतात खरी, पूण मिसा उपरांत तांचें जिवीत जावं कुटुंबांत समुदायेंत खूब वायट आसता. फोटिंगपणान झगडी कामचार गजाली करून आपलें जिवीत जियेतात. मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन जे जिबेन जेजूची कूड शिवतात तेच जिबेन दुसऱ्यांचेर शिराप घालप, वायट उतरां उलोवप आनी फोटी मारप हें चालतें जालां. क्रिस्ताची कूड घेवन असलें वायट करून ताचे त्या जेजूक अपमान करतात आनी अदीक पातकांक पडटात. असलें जिवीत देवाक मानवना. कित्याक आमी क्रिस्ता थावन जल्मल्यात जाल्यार ताका मानतात असलें जिवीत जिवंक वावरूंक जाय. जुआंव बाप्तीस्त जेजूक परगट्टालो आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरोन तो सोत उलयतालो आनी पातक पयस करून जिवीत बदलात अशी आज्ञा लोकांक दितालो. जेजू देवाचो मेंढरो, ताचेर आमचे दोळे आसून शिटकायतालो. जेजू संवसाराचे पाप काडटा तो आमचे खातीर खुर्सार मेलो आनी आमकां पातकांतली सोडयली. ह्या संवसारान जियेतना बऱ्यो करण्यो करून जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवुया आनी दिसपोटी मिसांत वांटो घेवन आमचें जिवीत नवसोरुया. म्हजो थाराव, जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवन क्रिस्ती भावार्थान दुसऱ्यांक परवडटलो.